church wants to capture the land at Sankol, where before there was a temple which was destroyed by the Portuguese. The land should be returned to Hindus to rebuild a temple. The remains of Hindu temple were present till 2012, but after that the church using heavy machinery removed everything. We demand that the whole area in frontispiece of Sankol should be excavated. Subhash Velinkat threatens to launch a statewide agitation if the government of the church doesn't give back the temple land back to Hindus. पण 11 वर्सां तुमचो कारभार आमी पळयला. तुमकां ही देवळाची जागा जी आसा ही चर्चीक दिवपाची आसा, तांच्या घशान घालपाची आसा. आमी हिंदू समाज गोंयचो जो आसा तो हें करपाक दिवचो ना. ते राम मंदिर बांदपाक 500 वर्सां लागली. आमकां गोंयकारांक हें देवूळ जें आसा पोर्तुगीजांनी मोडलें तें आनी थंय चर्च बांदपाची उरली तांची. अश्यो 2 जागा गोंयांत आशिल्ल्यो, एक वेर्णा आनी दुसरें विजयदुर्गा देवस्थान हें शंकवाळचें. त्यामुळे ही जागा आमी कशेंच सोडपाचें ना. आनी ती जागा जर सोडिना आनी सरकार आनी हे चर्च मिळून कॉम्बायन जावन जर विरोधान उरले जाल्यार आमची गोंयची देवळां पाडून ज्या ठिकाणी इगर्ज्यो उबे केल्या तांच्यांनी त्यो सगळ्यो आमकां हें जाय. आमी थंय उत्खनन मागतात. आमी बाकीच्या चर्चीच्यो ज्या ठिकाणी आमची देवळां आसा, ओल्ड गोव्याक आमचें देवळां आसा, सगळ्याक आमचीं देवळां आसा, ज्या ठिकाणी चर्च उबी आसा, उत्खनन करा थंय. तुमकां देवाच्यो मुर्त्यो थंय फोडलेल्यो मेळटल्यो. आमी ताच्या बद्दल कांय म्हणूंक ना. आमी पेशन्स दवरला. हिंदू समाज हांगाचो जो आसा ताणें भरपूर हें काडलां, म्हणजे पेशन्स काडला. गव्हर्नमेंट जो आसा तो खपयता. तो कसलो जाणा, थंय सांकवाळ चर्च बांदतली खंय देवूळ म्हटल्या नंतर. आनी मागीर कितें जालें, 1938 काय 1934 अशें जालें की वयल्यान आगीचो लोळ आयलो आनी देवूळ सामकें आगीन खाक जालें, भस्मसात जालें. त्या वर्सा कितें जाल्लें खबर आसा, सांकवाळचो गांव उठलोलो म्हणजे स्थलांतर करून दुसरे कडेन गेल्लो त्या आसपासचो फ्रंटिस्पीसच्या. तर थंय साथ पसरली, म्हणजे प्लेग आयलो किंवा तसली साथ पसरल्याचो उल्लेख आसा इतिहासांत. तर त्याच वेळाचेर चर्चीचेर लोळ पडलो मोठो उज्याचो, म्हणजे वीज पडली आसतली आनी तातूंत चर्च भस्मसात जालो. अरे चर्च उज्यान उजो जो लागता तो शिमिटाक लागना, चिऱ्यांक लागना उजो, तो लाकडाक लागता, बाकीचें कितें सामान असलें जाल्यार लागता. पण हांगा हीच स्टोरी दुर्दैवान की ब्लॉसम मादेरा नांवाची जी संचालिका आशिल्ली त्या वेळाचेर हे सगळे ऑफिसर जो मनीस होता तुमकां खबर ना ती जागा खंय सांकवाळ चर्च आशिल्ली म्हणून. फ्रंटिस्पीस ऑफ सांकवाळ हें बरयता आसतना थंय चर्च बरोवंक ना. तेन्ना सरकारान ताब्यान घेतली जमीन त्या वेळार. पण आज ती चर्च म्हणून करपाचो हें सगळें प्लॅन जें आसा हो तांच्यांनी केल्लो आसा. आनी म्हणून ती हें जें जालें तर ताजें उरलें म्हणून. मागीर तुमी तळी थंय कित्याक आशिल्ली, वडाचें झाड कित्याक आशिल्लें थंय, देवीचें चिचेचें झाड म्हूण तें कित्याक आशिल्लें, देवाचे अवशेश जे आसा ते कित्याक गेले. आनी चर्च जर बांदिल्ली आशिल्ली सांकवाळे जाल्यार ती मोडली जर तातूंतल्यान जाल्यार पोर्तुगीजी 127 वर्सां म्हणजे स्वतंत्र जायत तें बांदपाचें दवरपाचें. तें बांदपाचें दवरचें नाशिल्लें. 1961 पर्यंत बांदून उडोवपाचें. हांगा एक ल्हान खुरीस जर आसलो जाल्यार ताजी इगर्ज जाता. फुलांचो खुरीस म्हणून जो आसा थंय ल्हान खुरीस आशिल्लो आमी पळयलो तो ल्हान आसतना. हांगा मिरामार जो आसा थंय कालापुरा वता आसतना वाटेर जे आसा थंय खंयचेच कायदे पाळिनासतना चर्चीन कपेलां आनी मोठ्यो इगर्जो उब्यो केल्यो. आमचें लक्ष तुमी सगळ्यांनी म्हणजे आमी चर्चीक सांगता आनी गव्हर्नमेंटाक सांगता की सगळ्या ठिकाणी देवळां जीं आसात ती परत मेळपाक जाय आमकां, त्या ठिकाणी बांदपाक मेळपाक जाय. हो डिमांड जर हांगा जावपाक जर जायना जाल्यार मुखाट्यान हिंदू समाजाच्या खातीर आशिल्ल्या ह्या देवळाची जमीन जी आसा ती सरकारान बेगीन सरकारचोच प्रयत्न सगळ्या हिंदू संघटना आज वेगवेगळ्या हातूंतल्यान दिसता. पण आमी येवंक नाशिल्ले एकत्र. आमी एकत्र येतले आनी डिमांड करतले कदाचित करचो. आमी वी आर वेटिंग फॉर द स्टान्स टेकन बाय द गव्हर्नमेंट. आनी गव्हर्नमेंट जर हें बेगीन जर सोडयना ती जागा जाल्यार आमकां 4 गजाली फुडें करच्यो पडटल्यो ज्यो आतां पर्यंत कोणें केल्ल्यो ना. आनी त्यामुळे सगळ्यो जागा मागच्यो पडटल्यो आमकां आनी राज्यव्यापी आंदोलन ताच्या खातीर जातलें. आनी लक्षांत दवरा हें करता आसतना जातीय सलोखा आमी पिगडयना. जी चर्च हिंदू देवळाची जाग्या ताब्यान घेवपाक पोर्तुगीज ना जाल्यार सुद्दां सोदता ताका एखादें सरकार सहकार्य करता. हें जें आसा तें जातीय सलोखा बिगडयतात.
तुम्ही बेकायदेशीर करताले. म्हज्या घरान एकटो गुंड घुसतलो आनी हांवें जर ताका ठोकून जर काडलो जाल्यार जातीय सलोखा बिगडला म्हूण सांगताले, बॉम्ब मारतले म्हूण. तुम्ही तुमचें जें इंटरव्हेन्शन चल्लां, इंटरफियरन्स चल्लां हिंदू हातूंतल्यान, तें बंद करचें. कांयच संबंद ना. हाजो संबंध राष्ट्रीयता आनी अराष्ट्रीयता हाचेशी आसा. हिंदूचें देवूळ देवळाची जी जागा आसा ती तुमी आतां गोवा मुक्त जाल्या नंतर हडपतले आनी ते आमी टॉलरेट करपाची. जातीय सलोखा. म्हज्या घरान कोण तरी घुसपाचो आनी हांवें ओग्गी बसपाचें, कित्याक जातीय सलोखा जाय म्हाका. जातीय सलोखा कित्याकूय म्हटलें न्हय. तुमी जाय तें करताले. तुमी आमकां खलास करपाचो प्रयत्न करताले. तुमी देवळाची जागा खातले आनी आमी जर आमची जागा जी आमकां जाय म्हणून सांगलें जाल्यार जातीय सलोखा खंय बिगडटा म्हाका कांय कळना. जातीय सलोख्याचो चुकीचो अर्थ जे आसा हे सगळे आपापल्या हेतू खातीर लायतात.